गोंय महिला काँग्रेसीची अध्यक्षा प्रतिमा कुतिनो आनी वाळपय ब्लॉक महिला काँग्रेसीन बुधवारा वाळपय कम्युनिटी भलायकी केंद्राक घेराव घालो. तांच्यांनी वाळपयच्या मेडिकल ऑफिसराक निवेदन पत्र भेटयलां. आरडीएक्स खातीर वाळपयच्यान Nilesh Parwar. Congress, we would like to give this memorandum along with all this my block president of Valpoi, block president of PCC of Valpoi block आणि सगळ्यो महिला ज्यो आयिल्ल्यो आसा ह्यो काँग्रेसाच्यो आमच्यो वाळपय ब्लॉकाच्यो, हे तुका मेमोरेंडम दिता. हितून मातशें लक्ष घाला आनी जाता तितले बेगीन मिनिस्टर जो हेल्थ मिनिस्टर जावन बसलेलो आसा विदावट इलेक्शन, ताका मातशें हेजेर विचार कर आनी लोकां खातीर कितें कर म्हणून सांगा. Okay, thank you. Valpoi block president बाय रोशनाचे अंडर महिला काँग्रेस ज्यो वाळपयच्यो आसा तांकां घेवन पयलीं रिटर्निंग ऑफिसराक मेळ्ळी आनी तांचे कडेन आमी परमिशन घेतलें that we had to present a memorandum to the medical officer of Valpoi government hospital. पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार हांगा आयल्यार म्हाका दिसता हांगाचो जो कॅन्डिडेट आसा इलेक्शनाक बसपाचो, who is already declare आपुणूच हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा, तो खंय तरी भिलो, कारण ताणें आयज आमच्या परस चड बायलांक न्ही पुलिसांक न्ही हाडून हांगा डेप्यूट केलें. आयज पळोवपाक गेल्यार पुलीस एक्सिडंट जावं रेप जाल्यार दिसती पडना, रोखडे स्पॉटार पावले. एक्सिडंट जाल्ले कडेन पुलीस स्पॉटार पावले आमकां दिसती पडना, पूण आयज वालोर ताका कित्याक ह्या 20 बायलांक न्ही तूं भिलो आनी इतले पुलिसांक न्ही डेप्यूट केले म्हणून. आमी बाब मेडिकल ऑफिसराक गजाननाक मेळ्ळे आनी ताका आमी मेमोरेंडम प्रेजेंट केला. मेमोरेंडमाक आमी ताका इतलेंच विचारलें की तुजें एक्सरे युनीट चलता वो ना म्हणून. ही टोल्ड मी डायरेक्टली की तोच हांगा आयला जावन लास्ट जुलयान तो आयला, 13 म्हयने जाल्या आनी हे लास्ट 13 म्हयन्यान म्हणटा तो तुजें युनीट चलना. कसलें युनीट? एक्सरे युनीट. 13 म्हयने पयले बीजेपी सरकार आशिल्लो म्हणल्यार हांगा हें हॉस्पिटल निग्लेक्ट केल्लें आसा आनी तेजे उपरांत आतां 6 म्हयने जावपाक आयले. सेल्फ मेड ओ सेल्फ डिक्लेर्ड ओ minister who is made by BJP without getting elected, health minister बाब Vishwajit Rane is there here for last 6 months. तो मडगांव भोंवता, म्हापशें भोंवता, काणकोण भोंवता, जीएमसी भोंवता, व्हडले व्हडले घोशणा करता, येवन इन्स्पेक्शन करता. पूण लजेची गजाल आसा की ताज्या ओन कॉन्स्टिट्युन्सीत, ताज्या ओन कॉन्स्टिट्युन्सीत, ताज्या ओन घरांत ताजे सारकें कांयच ना. ही इमारत बांदपाची म्हूण इतली व्हडली कोट्यांनी पयशांनी बांदली, पूण भितर ही पोकी आसा. हांगा सोनोग्राफी जायना, हांगा डिलिव्हरी सारक्यो जायना. एक टायम आशिल्लो बाय रोशनान सांगलां तशें की 60, 50, 60 डिलिव्हरी दीस म्हयन्याक जाताल्यो. आयज खंय म्हयन्याक 5, 10 दिवूं जायना. कितेंय जाल्यार एक्सरे ना म्हणटात, प्रायवेटात धाडटात. कोणा एक्सिडंट जालो जीएमसी धाडटा, डिलिव्हरी जाली केस बरयतात जीएमसी धाडटा. मागीर हाजे फायदो कितें? गायनॅक खंय डॉक्टर कोण ते लिव्हार गेल्ले आसा, लिव्हेर गेल्ले आसा म्हूण सबस्टिट्यूट डॉक्टरांक न्ही दवरिल्ले आसा, त्यो देखून खंय सारक्यो येना. डिलिव्हरी एक जायना, एक एक्सरे युनीट चलना, सोनोग्राफी पाड पडला, मशिनरी ना, डॉक्टर सारके ना, मेडिकल फॅसिलिटीज ना. हाजेर आमकां म्हणपाचें आसा की खरीच लज जावन आसा.